रस्त्या वयले ॲक्सिडेंट पळोवन लोक सिग्नलां घालात अशें सरकारा कडेन मागतात, पूण सिग्नल काडात अशें मागपाक आदलो आमदार राधाराव ग्रासियस फुडें येयला. विरोधा फाटलें रजाव जाणा जावन घेवया, पळयात खबर विस्तारान. बेताळ भाटी AIM सक्षम ट्रॅफिक सिग्नल लावपाक आदलो आमदार राधाराव ग्राशियसान विरोध केला. सिग्नलाचें संचालन आनी वेवस्थापन भायली खाजगी कंपनीक कित्याक दिलां असोय ताचो प्रश्न. थळावे पंचायतीक विस्वासात घेनासतना ट्रॅफिक सिग्नल लायिल्ल्यान राधाराव तिडकला. थंयचे सिग्नल काडून उडयात, नाजाल्यार आंदोलन करतले. राधारावाची शिटकावणी. फेसबुक पोस्ट घायल्लो पयर फाटी की बेताल बातीम ट्राय जंक्शन आसा, एक रोड कोलो वयता, एक सुराले आनी एक माजोड्डे, आनी ते आनी फॉर मी मुगे रुटीन रेग्युलर कॉर्नर तो म्हाका थिंगा आसता जाय पड च्या बी पिवपाक आनी म्हाका वयतलो जाल्यार त्या वटेन पास जावपा जाय. तो सर्कल ऑपोजीट द पंचायत आनी ऑपोजीट अंजना काफे, आनी थिंगा इतलीं वर्सां आमी आहा, थिंगा कसलीच ट्रॅफिकाचे प्रॉब्लेम जावना. फकत जावं जाय जाल्यार मरे थिंगा 3 जंक्शन एक धाकलो सर्कल घालपाक जाय, ट्रॅफिक अशी तशी जायना जावपाक. थिंगा सिग्नलांची गरजू ना. आतां 8 दीस जाले सिग्नल चलता थिंगा ऑन, आय थिंक इट इज ऑन टेम्पररी बेज, ऑन ट्रायल बेजीस. तूं यो आनी चोय थिंगा, तूं एक दीस तुमचो कॅमेरा घे आनी यो आनी चोय. बेश्टी व्हडली लायन केदना थिंगा लायन जायना आसली, क्यू जायना आसले. ही सिग्नल घायले आनी सगळे सायडीन क्यू आनी लोक आबूज जाता. सी हो सरकार काम जाय तें करपा जाय तें करना. थिंगा आमगेले आतां गांव आयल्यार फाटीं अंडरग्रावंड केबल घायल्ली, थिंग सगळे रस्ते फोंडलोले, तें काम आजून वचपाड आसा. तें पयलीं थिंग धामोर घाल्यार सारकें कोराय मरे. तुमी ना थिंग कितें प्रॉब्लेम सॉल्व कोताय, तुमकां प्रॉब्लेम आहा तें फायंड आवट कोराय. पंचायताक विचाराय, लोकल पंचायत तें पंचायता मुगल्यान तुमी पंचायता कन्सर्न गेला हो सिग्नल घालपाक, लेट द पंचायता मुर्दीक, सरपंचाक मुर्दीक बाबा हिंगा जाय म्हूण पंचायत बॉडी पंचायतान म्हणून ना. इनफॅक्ट म्हाका आयज सरपंचान सांगलां, हांवें सकाळीं फोन मारलो सरपंच, अरे कितें चलता, आपण हूंय कंप्लेन दिता कलेक्टराक, डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट, बाबा हिंगा गरज ना म्हणून. आनी हांव जाल्यार एक सांगता, आमी आतां उलयले जायत जाण, जो तर हें सरकार बंद कोना हिंगा सिग्नलींग. कॅमेरा आसूं, कॅमेरा आमकां कांय इशू ना. कॅमेरा आसल्यार बरें, हे चोर बरो वयताय ते सगळे धरून मेळटले. कॅमेरा आसल्यार प्रॉब्लेम ना, लेट द कॅमेरा बी देट. बट हो हिंगा सिग्नलाक गरज ना. आनी जो तर हो सिग्नल हिंगा काडना, सरकार बंद करना, आमी कितें करून जाय तें कोतले तो बंद करपाक. आमी ऑलरेडी आमचे मूव चलता, सगळो लोक एकठांय जावपाक आनी थिंगा एज्युकेशन कॉमेस करपाक. सिग्नल काडून उडयात अशें सांगपा फाटलें रजाव सांगतना ग्राशियस म्हणटा, सिग्नलाचो कंट्रोल आनी वेवस्थापन खाजगी कंपनीक दिला. अशा वेळार येणावळींतली 70% रक्कम कंपनीक वयता, फकत 30% येणावळ सरकाराक मेळटा. आयकात राधारावाची चिंता. हें आतां कितें जालां म्हाका आयकूं येता ते भाशेन, तेणी हूंय हें पडे हांगा सिग्नल आनी तें कॅमेरा घायल्या, तें कितें लॉ वायलेट जाल्यार तें कलेक्शन करपाक कोणाक दिलें हूंय, कापूर तेसो कितें कोण भायल्याक दिला, कोण मनशाक. आनी 70% तेका आनी 30% हूंय गव्हर्मेंटाक समलो ना. आनी फायन इन्क्रीज केले. हेच आमकां फायदो कितें आसा सांगू, सिटीजन सरकाराक कितें फायदो आहा. अरे तूं 70% तो कोण कॅमेरा तें कितें घाल तेका दिता आनी 30% सरकार हुंचे कायद्यान केलां आउटसोर्सिंग म्हणून. आनी ते तुमी टेंडर घायला बाबा हें शाह म्हणून, टेंडरूय घायले ना. पूण टेंडर घायले काय चुकोन लोक धोता आसलो. तुमी सगळ्यां काटा एक मनशा दिताय आनी तो वयता आनी खंय आपणा जोड जाता थिंगा पयशे येता थिंगा ती कॅमेरा घाता. दॅट इज कंप्लिटली अनफेअर. थिंग गरजू ना कॅमेरा घालपाची. हो तर थिंग कॅमेरा घायले बेताल बाती, ही फकत कॉन्ट्रॅक्टरा फायदो करपाक, ही हेची गरज ना. आनी हांव वी डिमांड नाव, हांव एज अ सिटीजन अँड एज अ लोकल मॅन डिमांड दॅट दोज signals must be immediately removed. There's no need for signal there. Traffic moves there freely. Just put a small circle there if need be. A circle would be essential there. That would prevent congestion and confusion there. So please remove those signals. There are no need for traffic signals at that time. जर तुमकां खंय तरी दिसता खंय तरी गोंयकारांक ट्रॅफिक रूल्स शिकोवपाक लागून आतां भायली कंपनी हाडून सरकार बसयता कशें, ते चलनींग करून जावं हें करून. सी चलानींग करपाक भायले कंपनी आनी ते कितें मिटरूय कितें स्मार्ट मिटर तेय कोण भायल्यांक दिले. सो कितें आहा मरे, हांव आतां पॉलिटिक्स जायत वर्स जालें आसा आनी हांव केन्नाच नॅशनल पार्टी जॉयन जावंक ना. हेंच कारण म्हाका सदांच दिसतालें आमची इंट्रस्ट प्रोटेक्ट करता जायत, आमकां लोकल पार्टी जाय आनी हांव आमची UGDP घेवन आहलो. पूण आतां म्हाका इदात जाली आनी आमचो लोकूय लोकल पार्टीक सपोर्ट करना. ते पयलीं काँग्रेसाक करताले, आतां BJP करताय. हें फॉल्ट लोकांचें.